बस्तोडा मारहाण प्रकरणांत उरिल्ल्या दुबावितांक 15 दिसां भितर अटक करात। गोय प्रदेश महिला काँग्रेसीन मुख्यमंत्र्याक आनी पुलीस सेलाक अल्टिमेटम दिलो। विवेक शिरोडकार आनी ताची घरकान्न श्रुती शिरोडकार हांचेर जाल्ल्या हल्ल्यान पुलिसांनी दोळ्यांक पानां पुसपाक लागून फकत 3 अटक केला। उरिल्ल्यांचे कितें? तांकां ताकतिकेन अटक करपाची मागणी गोय प्रदेश महिला काँग्रेसीन सरकारा कडेन केल्या। गोयान अशी लेवल ऑफ गुंडागर्दी हे आमी केन्ना तरी म्हाका दिसता 1970s 1980s पळयताले। आता लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन इतले कोलॅप्स जाल्ले आसा की अशी लोकांक रस्त्यार भोंवपाक आनी महिलेक रस्त्यार भोंवपाक सुद्धा आयज भंय दिसूंक जाय नाल्यार अशें जाल्लें आसा। गोवा इज नो लॉंगर गोवा, बनाना रिपब्लीक करून दवरलेले आसा गोंयचे। हे कितें गव्हर्नन्स काय एका गुंडागर्दी म्हणपाची? आणि तितून जे अक्युज्ड आसा तितूंतले फक्त 3 जाणांक धरला, विच इज जस्ट एन आय वॉश, आणि बाकीचे जे 15 जण असले तांकां अजून कांयच धरूंक ना। ते मेन जो अक्युज्ड आसा तुळशीदास शेटये आनी तेजो चलो कोण कार्तिक काय कितें, तांकां अरेस्ट बेगीतल्या बेगीन करूंक जाय अशी आमची मागणी आसा। अ महिला जी प्रेग्नंट आसा, जी पाय धरून रडटा थंय, आपल्याक मारूं नाका। आनी एक बारीकशा गजाली वयल्यान जर हे 15 लोक भितून लॉयर, पुलीस असे जेन्ना शिकलेले लोक भितर आसा आनी तेन्ना मारहाण करता, तेंचेर अटेम्प्ट टू मर्डर सगळ्यांचेर 15 जाणांचेर 20 जाणांचेर जितले आसले तेंचेर ही केस जावंक जाय। आनी आता घातलेली आसा, पण ते खंय तेजो रिझल्ट आमकां दिसना। पुलिसेन जेन्ना ती आपली मागणी घेवन वयता आनी सांगता, जर पुलीस ज्यांच्यानी लोकांचे राखण करूंक जाय तेच जर तांकां धमकी दिता, आमी पुलिसेन आसा पळयता तुमकां, तुमी आमचेर कशें कंप्लेंट करतली ते, तुमकां ह्या जाग्याचेर जॉब आनी तुमचें दुकान चलोवपाक दिवचें ना। श्रुती शिरोडकराक जेन्ना ते रडटाले आपूण प्रेग्नंट आसा, आपल्याक मारूं नाका, तेंच्यांनी म्हटलें राव तुका मारता, तुजो भुरगो वचूनी आमी मागीर तुका दुसरो भुरगो करून दिता, अशें म्हणपाचें खंय पावला आयज गोंयान? म्हणजे कसलीच भंय ना असले आयकपाचे आयज महिलेनी एक आनी आमी बायलांनी दुसऱ्यांनी अशें आमकां उतरां आयकपाक पडटा। आयज झिरो लॉ अँड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड इन दिस स्टेट। We demand the Chief Minister, DYSP, everybody to put a special investigating committee in this case and arrest all the accused in attempt to murder. फाल्यां जर तेजे भुरग्याक कितें जाल्लें आनी तेजे जर पोटान आसलेले भुरग्याक कितें जाल्लें, कोण रिस्पॉन्सिबल? हू इज अकाउंटेबल? शी इज इन कंप्लीट ट्रॉमा टुडे। म्हणजे नॉट जस्ट फिजिकल हॅरेसमेंट, शी इज प्रेग्नंट अँड 9 months शी हॅज टू कॅरी द बेबी, आनी तितून तेका सायकोलॉजिकल जो ट्रॉमा जाला तो एक्सप्रेस करूंक शकना कोणूय। हांगा तिजी फॅमिली सांगताली जेन्ना पुलिसान आता 3 जाणांक अरेस्ट केला, तांकां थंय एसी रुमान बसोवन जेवण हाडून दिवन VIP ट्रिटमेंट चल्ला। कितें मेजर्स घेतला की बाबा दुसऱ्यांक बाकीच्यांक जे अक्युज्ड आसा तांकां अरेस्ट करपाक सोदपाचें कसलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा? हे आमी मागणी करता दे शुड शेअर ओपन इन द मिडिया की कितें इन्व्हेस्टिगेशन जाल्लें आसा ह्या केसीन, आणि जे तुळशीदास शेटये आणि तेजे जो सुपुत्र आसा आनी तेंचे बाकीचे हे असले क्रिमिनल मायंडसेटाचे जे लोक आसात तांकां बेगीतल्या बेगीन अरेस्ट करूंक जाय। तांकां ते कशें घर धांपून पळोवन खंय वचूंक शकता, वी हॅव टू आयडेंटिफाय दीस। आणि आमची मागणी आसा, वी डिमांड टू द पुलीस अँड ऑल्सो द CM within 15 days is the ultimatum. तुम्ही बेगीतल्या बेगीन तांकां सोदून हाडटले अक्युज्डांक with attempt to murder, because this is not acceptable. We cannot keep quiet when something like this happens in Goa, and we are going to stand and fight and come on the roads if this is not done. मारामारी तांकां केल्या, attempt to 3 lives murder, हे पोत सगळे एकदम सुचुरे दिसता की, आनी आमचो गोवा गव्हर्नमेंट स्टेप पाहून घेना, अरेस्ट करू। आता पळय हे 25 जाण आयले तांकां अटॅक करू। वी एज महिलास डिमांड that this police, both the police have to be suspended from their jobs, and all the people involved in this action to attempt of this murder of this 1 innocent baby in the womb, the husband and the mother should be arrested under criminal offense. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।